कांय वर्सां फाटीं कोंकणी साहित्य मळार ताचें नांव खूब गौरवी आसलें. कोंकणी मायभाशेची आपले लिखणेंतल्यान ताणें जायती सेवा केल्या. लेख, कविता, निबंद, कादंबरी आनी हेर प्रकार हाताळून ताणें वाचप्यांची मोनां काळजां जिखून घेतलेलीं. कमला नांवाची तांची एक कादंबरी खूब लौकीक जाल्ली, पूण अकस्मात हो बरोवपी कोंकणी साहित्य मळावेलो कोडेक गेलो आनी कांय वर्सां तो वाचप्यांचे मोना काळजांतलो आनी नोदरेंतलो पयस उरलो. हालींच्या वर्सांनी ताणें परत कोंकणी साहित्य मळार आपलें आसणें दाखोळ केलां आनी जायत्यांचेंच मोन आयज संतोसलां. सी सी आर टी व्ही आमची भास आमचे बरोवपी कार्यावळींत आयज तुमचे मुखार हाडटा आमी कांय काळाक नोदरे भायर आसलेलो कुडचडे सांवडदे वाठारांतलो सोमेस्तांचे वळखीचो मालगोडो कोंकणी बरोवपी आनी कादंबरीकार एंथनी मिनेझीस. एंथनी बाब, सी सी आर टी व्ही स्टुडियोन तुमकां माये मोगाचो येवकार. खूब बरें दिसलें आयज तुका आमच्या स्टुडियोन पळोवन, कारण तुमी जायतींच वर्सां कोंकणीची बरी सेवा केल्या. जाल्यार एंथनी बाब, कोंकणी मायभाशेची सेवा तुमी साहित्यीक रुपान साहित्यीक मळार कितलीं वर्सां जालीं आयज करतात, कितलीं वर्सां बोलांडलीं? ओगळी म्हणे 45 वर्सां. 45 वर्सां तूं कोंकणीचे सेवेंत आसाय साहित्यान. केन्ना तान सुरू जाली तर ती? 1975 वर्सा. 1974 वर्सा तुवें पयलेंच साहित्या कडेन तुजें मन ओडलें, करेक्ट? हय. जाल्यार म्हाका एक सांग, तुमचे साहित्यक रुपान कसलो प्रकार आनी खंयचे परगटणेचेर तो छापोन आयलो पयलोच, जावं कविता जावं एक लेख कितें? म्हजी पयली परगटणी कथेच्या रुपान 25 वर्सां उपरांत हे नांवाकाळ उजवाड पत्राचेर परगटून आयली. ती 1975-76 ह्या वर्साक. आनी अशे तरेन तुवें बरोवपाक सुरवात केली? बरोवपाक सुरवात केली. त्या उपरांत मागुडा साहा भाणशिरे नांवाची म्हजी कविता तशीच छापून आयली, पूण खंयचे पत्राचेर मासिकाचेर छापून आयलेली तर बाबुडास नांव. तेन्ना तुवें बिलकूल तरी चिंतलेली, मात तरी चिंतलेली तुवें की बाबा आपूण एक दीस एक बरोवपी जातलो, साहित्यकार जातलो म्हणून? ना ना, म्हणटच बरोवपाची तुजी उमेद आसली, तुवें बरोवन सोडलें. बरोवन सोडलें आनी उपरांत जें कितें घडलें तें एक वेळान केलां. जाल्यार म्हाका एक सांग एंथनी बाब, त्या तुज्या भुरग्या काळार तुजें वातावरण सरभोंवतणचें कशें कितें आसलें, खेरीत करून साहित्यीक मळार कोंकणी विशीं? आमचें मुळावें शिक्षण म्हजें कोंकणींतल्यान जालां, नगरींतल्यान. तेजे भायर आमचें घर जें आसलें सारकें इगोजीक तेंकोन, आनी दिसा दिसपटी आमची मिसाक वचप जातालें, आनी आयऱ्या पर्यान म्हणलेल्या पयलीं म्हाका इगोजीन वाचप करूंक पडटालें. त्या भुरगेपणार हय. आनी त्या काळार आमचो इगोजीन न्यू पात करयलेलो फादर आल्फ्रेड आल्मेदा, सर्गेस फादर आल्फ्रेड आल्मेदा म्हणून तो तरणाटो आसलो, भुरगो आसलो. आनी हांव मुगे हांव सारको भुरगो, म्हजें चडशें भुरगेंपण फादर आल्फ्रेड आल्मेदा सांगाताक हांवें सारलां. मागीर त्या उपरांत एक दीस आमचे परबेच्या नोवेनाक फादर सर्गेस फादर आंतोन पेरेरा प्रेगादोर म्हणून आयलेलो, आनी ते फेस्ताचे 10वे दीस तो आमचे इगर्जीन रावलेलो. आमचे डायलॉग जेन्ना आमी त्या कडेन करताले तेन्ना तो कोंकणी वाचूंक आमकां चड सांगतालो. आनी बरोवपा विशीं ताका विचारलें, तो म्हणटालो एक उतर बरोवपा जाल्यार 100 आनी उतर वाचूंक जाय, हें सारकें मनान घोट उरलें त्या काळार. आनीक एक फुडें वचोंक एक उत्तेजन कशें मेळ्ळें. जाल्यार त्या काळार तुमच्या गांवांत वाड्यांत वाठारांत नामणेचो एक कवी हो बरोवपी कोण आसलो, याद जाता तुका? हय, आमच्या गाडयेन सामको एकदम कोंकणींत आसलो आनी ताची बरोवपां बी उजवाडाक येतालीं. हांव नको तो कितलो देखून कोंकणींत घुसपलो आसलो तो, पूण तो गार्डन एंजल हायस्कुलान पयलीं क्लार्क म्हण आसलो आनी त्या उपरांत मागीर तो टिचर जाला, पूण तो कविता बरयतालो आनी ताज्यो कविता एकदम बऱ्यो. ताचें नांव दर्जेदार आसता, डायगो फेर्नांदीस, सर्गेस डायगो. तुमकां त्या काळार
सारकेच साहित्यान भितर सरपाक उत्तेजन अशें कोणें दिलें? म्हाका सारकें उत्तेजन मेळ्ळें ते फादर आंतोन पेरेरा कडच्यान जेन्ना ताणें म्हाका तो 10 दिसांक थिंगा प्रेगादर कसो आयलो तुमचे इगर्जीन. सो इज दॅट द टर्निंग पॉयंट? दॅट वॉज द टर्निंग पॉयंट. करेक्ट. म्हणटकच तुजेर म्हाका दिसता सोर्गेस फादर आंतोन पेरेराची प्रवचनां काळजाक लागलीं. काळजाक लागली आनी जेन्ना तुमी ताचे कडेन वेव्हार केलो, उलोवप केलें, तुजो कोंकणीचो मोग वाडलो. मोग वाडलो म्हणटकच दिसता म्हाका ताचे वरवीं तुजें उत्तेजन तुका आयलें सो तुवें आतां म्हणलें. हय. सो देट वॉज द टर्निंग पॉयंट. हय. जाल्यार तें सोडलें जाल्यार तुमच्या कुटुंबान कोण तरी एक रायटर ओ क्रिएटीव रायटर आसलो? म्हजो तुजी वाड जाताना. हय. म्हजो पायचो भाव फिलिपीन मिनेजीस तो एक सारको कोंकणीचो भक्त आसलो आनी तो मुंबय रावतालो आनी थंयसर तो जायते तियात्र वा बरयतालो अशें म्हूण आयकलां. आमी केन्ना चोवंक ना पूण ताका जायते अवॉर्डूय मेळटाले आयकून. पायचो भाव. म्हजो पायचो भाव. आनी जितले बूक भायर सरताय तो बूक रोखडेच विकते घेतालो आनी वाचीत न्ही पयलीं बायंड करतालो. बायंड करून तो मागीर आपण देखून वाचीत न्ही पयलीं बूक बायंड करतालो. आनी हें आतां पुस्तक कितलीं वर्सांचें पळय तें पुस्तक ताणें केश करून दवरलां आसा तें. हें पुस्तक रेजिनाल्दाचें. रेजिनाल्दाचें. तो पुस्तक घेतोच तो पुस्तक बायंडींग करता. बायंडींग करून वयल्यान ताका आनी कवर आनी केलो प्लास्टिकाचें. ओके. म्हणटकच जायत कडेन ताका पुस्तक तें बरें सांबाळून रितीन दवरपाचें आसतालें. ताचेंच न्हू पुस्तक लायन खंयचेच बरयणाराचीं म्हजी पुस्तकां देखून ताणें बायंड केलोली आहा. म्हणटकच दोनूय एक बरोवपी जावपाक आनी तुजें बरोवप फुडें वचपाक तुजो अंकल तुका तितू उत्तेजन दिलां आनी ताचें मार्गदर्शन घेवन तूं फुडें गेलो. ताचें मार्गदर्शन घेवन हांव फुडें गेलो. मागीर तो सोंपले उपरांत जातलें आतां 15-16 वर्सां ताचें जें सगलें भांडार जें आसलेलें कोंकणीचें सगलीं पुस्तकां तीं ताजें एक सुनेन हाडून म्हाका गोंया मोको दिलें. ती जाण आसलेली म्हाका कोंकणी मोग आहा म्हणून ताचो कस्टोडियन तुका केलो. हय. ओके. सांबाळ करून सांबाळपाक तेगेर बरी जबाबदारी आसा तर आतां. हय. मुकोडे आतां तेजी 122 पुस्तकां आहाय सगळें मेळून अंकलाची. म्हाका आनीक सांग तेन्ना तुमचो पत्र वेव्हार कसो जातालो? जें कितें तूं बरयतालो तें तूं पत्राचे कचेरीन कशें धाडटालो? आतां जायत्यो सवलती आसात. ईमेल आसा आनी कितें कितें तुज्यान धाडपाक जाता वॉट्सॅपाचेर पासून. तेन्ना तूं कशें करतालो पत्र वेव्हार? तेन्ना फक्त चिटींतल्यानूच जातालें सगळें. सगळो पत्र वेव्हार चिटींतल्यान तोपालांतल्यान. त्या शिवाय आनी कांय आदार नासलो. ना. तर फाटलीं 25-30 वर्सां आमी कोसाक लायल्यार तेन्नाची रोमी लिपींतली कोंकणी बरोवपां आनी आयची बरोवपां तर आमी हातून घेतली जाल्यार आयची कोंकणी खंयच्या स्थानार आसा अशें तुका दिसता? आमची भास फाटलीं बरी 30-40 वर्सां फाटी आमी कोंकणी वाटेन गेले जाल्यार गोंया, मुंबय वा विदेशांत फावो त्या भाशेन कोंकणी वाचपी आसले. भरपूर वाचपी आसले गोंया सोडून गोंयचे भायरूय वाचपी. गोंयचे भायरूय आसलेले आनी बरोवपीय आसलेले. घडये आतां आहाय तितले घडये आसूं ना घडये कमी आसलो जायत. पूण ह्या बरोवप्यांची वाच बरोवपां जीं जातालीं तीं वाचपी मानून घेताले. आनी जीं पुस्तकां बाजारांत विक्रेक आसतालीं तीं खंयच्यानूच तांचेर कळप जातालो. आतां हे काळार बरयणार ना म्हणून ना, बरयणार आहाय घडये पयलींच्या परस सुबेजी आसत. दर्जेदारूय बरोवप जाता आसतले. पूण हीं पुस्तकां छापून आयल्या उपरांत हांव नको तीं बाजारांत विक्री शॉप स्टँडार दवरले उपरांत तीं तांची खोप कितली देखून जाता ती. तूं सांगूंक सोदताय की आदले परस आतां वाचपी कमी जाल्यात म्हणून? सारके चड कमी जाल्यात. हाचें कारण कितें जायत? पळय एक हांव म्हाका जेन्ना संदी मेळटा तेन्ना तितले फावटी हांव सांगता एक काळ येयलो 20 वर्सांचो आनी ते काळान कोंकणीचेर एक भाशेचो दुकोळ येयलो. हांव सदां म्हणटा कोंकणीचेर दुकोळ येयलो. दुकोळ कित्याक म्हणटाय तूं? दुकोळ म्हणटा कशे तरेन दुकोळ आयलो? दुकोळ आयलो आमच्याच काळार जे म्हालगडे बरोवपी आसले ते चडशे जाणटी जाले, थोडे सोंपून गेले, थोड्या लागीं पुस्तकां बरोवपाक जायना जालीं.
बरयले उपरांत देखून ती पब्लीश करपाचें प्रोब्लम तांकां जालें आनी तो एक ब्रेक कहो पडलो आनी तेन्ना वाचपी उणें जालें एकदम चड उणें जालें. आतां हें जें गॅप पडलां तें आतां जायते बरोवन येता बरोवन येवपाक जायते संस्था आहाय त्यो प्रयत्न करताय पूण म्हाका दिसना आजून पर्यान फावो तितले बरोवप वाचपी कोंकणी कोंकणी भाशेन आहाच म्हणून. आदले जे बरोवपी आसले तुजे काळायले ते गणेक सगळे मालगडे आसतले. आतां आम जायतेच नवे नवे बरोवपी उत्पन्न जातात बरीं पुस्तकां काडटात बरे लेख बरयतात साबार तर साबार परगटण्याक आपले लेख पाठोवन दितात पुस्तकांय काडटात तुका अंतर तांचे मदें कसली दिसता साहित्यीक नदरेन. आदले जे बरोवपी आसले तांकां एक शिस्त आसली डॅडिकेशन आसलें अर्पण आसलें. ओके ही शिस्त हें डॅडिकेशन आतांच्या बरोवप्यां मदें दिसना. दुसरें तेन्नाचे जे बरोवपी आसले ते आपल्या पदराचे पयशे मोडून आपली पुस्तकां छापताले. आतां हांवें पुस्तक बरयलां जाल्यार ते छापून हाडूंक व्हडली अडचण ना. डिके आदार करता तेंची एक येवजणूय आहा दिसता म्हाका कोमरी नांवां काल ते छापताय. तिसरे सुवातेर त्या काळार बरोवपी पुस्तक बरयले उपरांत तेजे आजरांनी कॉपी काडटाले. हांवें आयकलां रेजिनलाचे रेजिनल 5,000 पर्यंत कॉपी प्रोती काडले म्हणून. म्हाका दिसता आतां 500 प्रोती काडल्यो आनी त्यो स्टँडार दवरल्यो जाल्यार तांची खोप जावची ना. ओके पूण एक्चुली तूं कितें सांगूंक सोदता की तेन्ना बरोवपी आसले पुस्तकां काडटाले आनी वाचपी आसले वाचपी आसले पूण आतां बरोवपी आसात पुस्तकां येतात पूण वाचपी कमी जाल्यात वाचपी सारके कमी जाल्यात. जाल्यार हे बाबतीन विचारल्यार तुमची कितली पुस्तकां प्रगट जाल्यात आनी तांची आमकां नांवां सांगशात जाल्यार आनीक बरें जातलें. 1988 वर्सा म्हजें कमला नांवाचें पयलें पुस्तक हें तुजें पयलें जोडाक आयलें. हय ही कादंबरी ही कादंबरी कमला हय कमला ही मोगाचेर आटपल्या मोगाचेरूच आहा ती. ओके मागीर तेका तेजें नांव म्हणटा रोमन रोमन्स म्हणून म्हणटच हें तुजें पयलें पुस्तक त्या उपरांत खंयचें दुसरें पुस्तक 1990 वर्सा म्हजे म्हज्या पातक्याक लागून हें म्हजें दुसरें पुस्तक ही कादंबरीच ती कादंबरी. तुवें सुरवातेकूच पुस्तकां काडूंक सुरवात करतना कादंबरीक हात घातलें अशें न्हय. कादंबरीक हात घालूंक ना हांवें तेज्या पयलीं म्हज्यो जायत्यो कथा हांवें बरयल्या ते छापून येयल्या छापून आयले पूण पुस्तक पुस्तक रुपान येयलां ते म्हजे जेन्ना पुस्तक काडपाक गेलो उजवाडा काडपाक गेलो तेन्ना तुवें कादंबरी काडले. जाल्यार ही सोडली जाल्यार दुसरी पुस्तकां खंयची. दोनूच पुस्तकां म्हणजे दोनूच पुस्तकां त्या उपरांत तुवें आनीक पुस्तक उजवाडाक हाडूंक ना पुस्तक उजवाडाक हाडूंक ना. तुमकां कोंकणी साहित्य मळार कितले पुरस्कार लाभल्यात आनी खंयच्या पुस्तकांक ह्या दोनूय पुस्तकांक की एकाच पुस्तकांक. म्हज्या दोनूय पुस्तकांक पुरस्कार लाभल्यात दोनूय पुस्तकांक लागले. कमला पुस्तकाक कोंकणी भाशा मंडळान दवरलेलो पुरस्कार पावो जाला आनी म्हज्या पातक्याक लागून खंयच्या वर्सा तो एंथनी बाब 1988 वर्सा 1988 आनी मागीर पुरस्कार लाभोनूय तूं आनीक फुडें वचूंक न्हय पुस्तकां छापून काडून ना तें मागीर सांगता हांव कित्याक लागून वचना तें. म्हजें दुसरें पुस्तक जें 1990 उजवाडाक आयलें म्हज्या पातकाक लागून म्हज्या पातकाक लागून ताका कोंकणी भाशा मंडळान दवरलेलो स्वर्गेश रॉक बारेटो हो पुरस्कार लाभला. ओके म्हणटच दोनूय पुस्तकांक तुज्या दोन नामनेचे पुरस्कार लाभलेत आनी तरूय आसून तुमी इतलें साहित्य रचता आसतना तुवें आनीक फुडें पुस्तकां काडूंक कांयच प्रयत्न केलो न्हय. म्हजें दुसरें पुस्तक म्हज्या पातक्याक लागून जेन्ना हांव 1990 कोविड्सान सुटयेन गोंय आयलो आनी पुस्तक प्रेसान दिलें तेन्ना इराकान कोविडाचेर आक्रमण करून कोविड आपले ताब्यान गेलें आनी तेन्ना मागीर आमचो जॉब गेलो आनी खाजगी कांय प्रस्नूय आसले. परत कोविड वयता म्हणल्यार 14 म्हयने लागले ते वयर हय 14 म्हयने लागले आनी तेन्ना म्हणल्यार जे फ्लॅटान आमी रावतालीं त्या फ्लॅटान आमचें कांयच उरोंक नासलें आनी ते फ्लॅटूय मालकान दुसऱ्यांक भाड्याक दिलेलें
म्हणटकच जितली म्हजी पब्लिकेशन्स म्हजी पुस्तकां जी हांव हिंगासान घेवन गोंया सावन घेवन कुवेट वतालो ते सगळे म्हजे कुवेटान आसले. हे सगळे भांडार म्हजे नफय जाले त्या वेळार. त्या वेळार झुजाच्या वेळार. झुजाच्या वेळार म्हणटच आनी उपरांत तुमी म्हाका दिसता अकस्मात तुवें बरोवप साहित्य बरोवपाचें बंद केलें आनी खंयचेच परगटणे तुजें बरोवप दिसता. म्हजे दोन पुस्तकां येवपाचीं आसलीं, एक दुश्ट खून आनी दुसरें दलिशा म्हणून. दुश्ट खून आनी दलिशा. दुश्ट खून म्हजें ऑलमोस्ट कंप्लीट जालेलें, मागीर तें कोयटान आसलेलें. आनी दलिशा हांवें मुखेल मुद्दे हांवें बरोवन दवरलेले. पूण मागीर हें झूज जाल्या उपरांत सगळें नपय जालें आनी हांवें कितें बरयलां तें म्हाका उगडास उरोंक ना. म्हजे थिंगा कविता आसलेल्यो बरयल्ल्यो. पूण तुमी परदेसान वा काम करताना इतलीं वर्सां तुज्या बरोवप्याचेर कशे तरेन आसर पडलो, बरेपणी वो वायट आसर जालो? दोनूय वाटांनी. दोनूय वाटांनी. दोनूय वाटांनी बरो आसा. कारण कुवेटाक जायतेच गोंयकार आसले, तिंग तर कोंकणी तर एकदम नेटान विस्तारताली. तियात्रा बाबतीन, बरोवपा बाबतीन थंय आमचे गोंयकारांचे क्लब आसले, जोमे आसले, ते सपोर्ट करताले. जाल्यार त्या वेळार तुजे कडेन कोंकणी साहित्याचेर तुजेर कसो आसर हें जालो? बरो आसर जालो तो म्हणल्यार हांवें म्हजें चडशें बरोवप कुवेटान केलां. कुवेट आसतना. कुवेट आसतना केलां. आनी वायट असर जाला तो जरी तर हांव कोयट आसतना आसतना हांव गोंया आसलेलो जाल्यार म्हजें सगळें बरोवप म्हकडे गोंया आसपाचें. म्हजे पब्लिकेशन्स, म्हजे सगळीं हेर सगळीं पुस्तकां. साहित्यीक म्हळ्यार एंथनी बाब, तुमचो चड आवडीचो प्रकार खंयचो? कादंबरी. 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 अजून मेरेन हो तुजो, दीस इज युअर फर्स्ट लव, रायटींग नॉवल्स, रायट? म्हणटच आतां मेरेन तुज्यानी जायतेच नॉवल्स येवंक जाय आसले न्ही? दिसता म्हाका हात बरोवप रेडी आसा, फकत उजवाडाक येवपाक जाय. ना, म्हजी तिसरी कादंबरी वाटेर आहा. म्हाका दिसता डिसेंबर म्हणल्यार तयार जातली. आयज कोंकणी घेवन कोंकणी साहित्यार वचताना तुजे मुखार कसलें व्हडलें आव्हान उबें जाता? द बिगस्ट चॅलेंज डॅट यू आर फेसिंग. पळय, आमी जायते फावटी म्हणलां, आयकलां की रोमींतलें जें लिखाण भायर सरता ताका फावो तो दर्जो ना म्हणून, वो तें दर्जेदार आसना म्हणून. म्हणटा हांव तें जेन्ना कितें हांव बरोवपाक पेन हातीन घेतां तेन्ना तें जाता तितलें दर्जेदार करचें करचें अशें म्हाका दिसता. जाल्यार हाचेरूच आदारून तुमकां आनी एक प्रस्न करतां. दर्जेदार करूंक जायत्यो गोश्टी लागतात. पयली तुवें पयली भाशेची नेमावळ सांबाळची पडटा. ही नेमावळ सांबाळचे बाबतीन विचारचें म्हणल्यार दालगात कोंकणी अकॅडमीन सांगा ती पुस्तक प्रकाशीत केलां आनी हाचो जायतेच बरोवपी वापर करतात आनी फायदो काडटात. सांगतात लेगून हें पुस्तक आयिल्ल्या आसतना आमकां जायतो फायदो जाला, मार्गदर्शन मेळ्ळां. हें पुस्तक तुमी पळयलां, तुमी वाचतात आनी तांतले नेम कायदे नेमावळ चालीक लायतात? हय, म्हज्या लागीं आहा तें, जायत आसताली, चार पांच वर्सां जातली. आनी हांव वाचताय. हांव वाचता तें आनी ताजो फायदोय काडटा आनी म्हज्या ग्रुपान तें हांव उजार करता. दालगांत कोंकणी अकॅडमी कोंकणी साहित्या विशीं जायत्योच कार्यावळी घडोवन हाडटा गांव गांवांनी, त्या भायर पणजे शारांत तांच्या ऑफिसान, कॉन्फरन्स हॉलान. आतां तुमी गोंयांत आसात म्हणटच ह्या कार्यावळींत तुमी भागीदार जातात आनी तुमी ह्या वर्कशॉपांचो, शिबिरांचो, सेमिनारांचो फायदो घेतला? पळय, हांव 1988 वर्सा सर्गेस प्रभाकर बाब तेंडुलकरान म्हाका डिकेचो वांगडी केलेलो आनी त्याच वर्सा डिके स्थापन जालेली. मागीर हांव कोयट सोडून येयले उपरांत तांच्यो हांवें थोड्यो कार्यावळी अटेंड केलेय. पूण मागीर म्हाका बिजनसा फुड्यान म्हाका बिलकूल टायम मेळना, सारको बांदून उरपाक लागलो. ओके. आतां आमचो जो धंदो चलता तो मिनाकोणीचेर आटापलो आसा आनी सद्याक तरी मिनाकोणी हय, सद्याक तर मिनाकोणी बंद आहाय म्हणटा. धंद्याचेरूय जायतो मार बसला. आतां म्हाका मातसो थोडो टायम मेळटा, वेळ मेळटा आनी तेन्ना हांव तेंचे हालींचे एक वर्स दोन वर्सां तेंचे चडशे ज्यो तेंच्यो कार्यावळी जातात हांवें तातूंत म्हजी हाजिरी लायल्या. रोमी लिपींतल्यान बरपावळ करूंक आनी आमच्या तोंडाट्यांक उत्तेजन दिवंक आनी तांकां उमेदीन मुखार येवंक तुमी कसलो सल्लो दितात? तुमच्या मनान कितें आसा?
कसले उपाय आमच्यान घेवंक जाता? पळय, दोन सल्ले दितां. पयलो अशें म्हणटात की कुटूंब जावन आसा आमची पयली मळावी शाळा, फॅमिली. हय, आनी जेन्ना एक भुरगें कुटुंबान जल्मता तेन्ना आवय बापायक खबर आसता त्या भुरग्याक कसले संस्कार दिवपाचे, कसले संस्कारांनी ताका वयर काडची. पूण जायते फावटी आवय बापाय विसरतात की हे संस्कार आमी आवय बापायनी पयलीं दिवंक जाय म्हणून. ती समजता घडये इस्कॉलांतल्यान ती टिचर दितली, दोतोन शिकयतासतना संदेशकारां इगर्जेन पाद्री दितले अशें म्हणून. पूण हे संस्कार घरांतल्यान सुरू जावपाक जाय. हो कोंकणीचो मोग आवय बापाय भुरग्यांक दितलो जाल्यार पयलीं आवय बापाय कोंकणीचो मोग आसूंक जाय. आनी मागीर ते संस्कारांतल्यान तेणी भुरग्यांक वाडोवपाक जाय. दुसरो सल्लो म्हणल्यार, आमी जाणा जायते फावटी आयकून आमची भास पाद्रींनी आनी तियात्रिस्टांनी सांबाळ्ळ्या म्हणून आमच्यो धर्मीक रिती ज्यो आहाय त्यो चडश्यो कोंकणींतल्यान जाताय. आनी जी लिपी आमी थंयसर यूज करताय ती रमी वाचूंक बरोवंक. जायते इगर्जांनी हांव जाणा पाद्री कोंकणीक जायते मत दिताय आनी भुरग्यांक ते हें कोत्ताय, उत्तेजन दिताय वयर सरांक. पूण म्हाका दिसता जश्यो इगर्जांनी ज्यो संस्था आहाय, कॉम्फरारिया, कपल्स फॉर क्रायस्ट, सेंट विन्सेंट द पॉल, तसली एक कोंकणीची एक संस्था केली सुरू करची आनी तितून थोडे तरी एक ग्रूप तयार जावचो आनी तांकां कोंकणीचो मोग दिवचो. आमचे वाचपी आनी बरोवपी सारके दिसान दीस कमी जायत आसात. जाल्यार एंथनी बाब, हाचेरूच आदारून तूं अशें सांगूंक सोदताय की आमच्या कुटुंबांनीच कोंकणीचो वेव्हार फावो ते रितीन जायना म्हणून? जायना. हें सारकें तुवें तुज्या गांवान तुज्या वाठारान हें अनुभवलाय? अनुभवला 100% म्हणला. सो तूं हाचें सहमत आसाय? हांव सहमत आहा. हे आमच्या फुडाराक बरे ओ वायट? वायट. आमच्या फुडाराक म्हणल्यार कोंकणीच्या फुडाराक? कोंकणीच्या फुडाराक सारके वायट. हातून कांयच बदलपाक करूंक जायना. ते जाण्याकल्यान करपाक जाय. जे फुडारी आहाय ते पळय डिके फॉर एग्जाम्पल ते जाय ते वावुरतात. पण हांव नाको घडये फावो तितलो. अशें म्हणून म्हणटात ना इंग्लिशीन, यू कॅन टेक द हॉर्स टू द वॉटर, यू कांट मेक इट ड्रिंक. गोड्याक ही उदकास तशी व्हरोंक जाता पूण तो उदक पियेतलो म्हूण तुवें तेज्यान फॉर्सार करूंक जायना. जाल्यार आनी एक हांव तुजी गोश्ट आयकून जाणा ती म्हणल्यार, एंथनी बाब तूं सोर्गेस कादंबरीकार रेजिनाल्ड फेर्नांडीसाचो व्हडलो भक्त आसलो. आनी हांवें आयकलां ते भाशेन तूं ताचे सगळ्यो आयलेल्यो कादंबरी वाचतालोय उजवाडाक आयलेल्यो. ताचे विशीं कितें सांगपाचें हा? तो काळ एक वेगळोच काळ आसलो. आतां रेजिनाल्डाची रोमस हातीन दवरल्यार मातशें वेगळी दिसतली. पूण त्या काळार ती वाचतासतना जें तो आपले कादंबरीन सोयबाचें कसलें वर्णन करतालो तें एक अजापच कशें दिसतालें. आनी ताच्यो सगळ्यो कादंबरी फिक्शन, कल्पनीक सगळ्यो. म्हणजे कसले वस्तूचें एक वर्णन करपाचें ताजें एक वेगळीच तरेची ताजी स्टायल, वेगळी चाल, वेगळी चाल, वेगळीच आसलेली. आनी जेन्ना एक पुस्तक ताजें हातान घेता वाचूंक तें केन्ना कांय सोंपन जातालें. 2 वरां अडेज 3 वरां भितर तें म्हणटकच एक कादंबरी घेतो रोखडी सोंपयतालें वाचूंक. हय, तुवें कितले सुमार ताच्यो कादंबरी वाचले? अदमासाक 80-90 तरी वाचले. 80 आनी 80 ते 90 पासून कादंबरी वाचले रेजिनाल्डाच्यो? ओके. जाल्यार तुज्या कोंकणीच्या भांडारान थोड्यो तरी हाच्यो प्रत्यो आहात? सद्या म्हाका 68 रेजिनाल्डाच्यो आहाय. 68 आनी हेर चल्यो 68 कादंबरी रेजिनाल्डाच्यो तुज्या घरांत आसात? आसात. गूड कंडिशन पळय हें दाखयलां तसली भजन. ओके, म्हणटकच बरे भाशेन बायंडींग बी करून दवरलेले आहात. व्हेरी नायस. म्हणटच ह्यो कादंबरी वाचून तुका कसलें धादोसपण भोगतालें? पळय आतांच्या भुरग्यांच्या हातान, सगळ्यांच्या हातान मोबायल आसता.
आणि तो मोबाईल यूज करत असताना दादूस पण बघता त्यांना आमच्या हातांनी कसले ना कसले बुरोवप आसल्यार आमकां दादूस पण बघताले. रेजिनाल्ड शिवाय दुसऱ्या बोरेनराची तुवें कादंबरी वाचले त्या काळार? त्या काळार हांवें जॉयना दिसूजा तेगे वाचले, मागीर एलोसियस आल्फोन्सो तेजे एकदम बरें आसताल्यो, आनी आमचो बनामिचो द पेट्रो. आतां आतां त्या रायटरांच्यो त्या बरोवप्यांच्यो आमकां कादंबरी वाचूंक मेळना न्ही, विक्रेक तर खंय तरूच ना, कोणाच्या घरांत सांबाळून दवरलेली आसा जाल्यारूच येवतली, ना जाल्यार ना. तुवें दोन कादंबरी बरोवन छापून उजवाडाक हाडले, ह्यो दोनूच बरोवन तुका दादोसपण भोगले की आजून तुज्या मोना काळजान इच्छा आहा, उर्बा आहा आनीक थोड्यो फुडाराक बरोवन छापून हाडचे म्हूण? ना कुशालकाय भोगोंक ना म्हाका, कित्याक म्हाका जायत्यो कादंबरी बरोवनच्यो आसल्यो फुडाराक, पूण तेन्ना इराकाचे तातूंत कादंबरीचें लिखाण आसलें, आज बरोवप थंय आसलें, थंय आसलें, हय सगळें सगळें गेलें, कांयच मेळक ना जायत घडेक तेन्ना तुका तें चिंतून सगळें पूण मन डिस्टर्ब जालें. एक वाटेन हांव तें म्हणजी हार कशें मानून घेता, कित्याक हांवें तेन्ना चॅलेंज करूंक जाय आसलें, एक वावन दिवंक आसलें, गेलें तें गेलें हांव परत सुरू करतलो म्हणून, पूण तें हांव वेळ काडलो, हांवें वेळ काडलो कारण तुजे भोंवतणी दुसरी अडचणी उबे जाले, जायती अडचणी आसलेली. हय सगळें कोडेक धरून आतां तूं परत साहित्य मळार नेटान तुवें परत दुसरें पावल मारलें जाल्यार तुजी तिसरी कादंबरी केन्ना मेरेन आमच्यान अदमासूंक जाता? म्हजें बरोवप चड करून डिसेंबर देखून सोंपतलें, त्या उपरांत मागीर हांव ती पब्लीश करूं कादंबरी. हय ओके, ही बरी येवजण. आमच्या नव्या बरोवप्यांक तुजें कितें एडवायस थोडक्यान सांग? नव्या बरोवपांक हांव आतां आमच्या सावंडेचेंच उदाहरण सांगता, थोडक्यानूच सांग आमकां, आमचो वेळ सोंपत येता देखून. हय आमी सावंडेन मॅथ्यू डिकॉस्टा म्हण आमचो गांव भाव आहा, ताणें कुडचडें कोंकणी केंद्र म्हणून सुरू केलां, आनी डिकेचो आदार घेवन आमी कांय कार्यावळी वर्कशॉप कार्यशाळा जागृताय हाडूंक आमी ट्राय करताय, पूण फावो तितली वांटेकारां तितून भाग घेना, सपोर्ट मेळना, मेळना मेळना, पूण कांय न्ही सो ट्राय करतूच रावंक जाय, एक दीस तरी मेळटलो. आं तुवें फाटी तुजें पावल घेवंक जायना, मुखारूच वचोंक जाय तरी बाब, आनी निराशी जावपाची गरज ना, सदांच पयलींच यश मेळना कांय नजो. इतलें आसून तूं तुजो वेळ काडून हांगासर हांवें स्टुडियोन आयलोय आनी आमकां ही मुलाखत घेवंक तुवें आमकां वेळ दिलो देखून तुका आमी कालजांतान दिनवास तुजें आटयता आनी देव बरें करूं म्हणटा. तुकाय कालजांत देव बरें करूं म्हणटा आनी खेरीतपणी CCR TV हांव कालजांतान दिनवासता. तर हो आसलो आमचो कोंकणी बरोवपी एंथनी मिनेझीस सांवर्देचो. पळयत रावत तुमची आवडीची कार्यावळ आमची भास आमचे बरोवपी दर बुधवाराक रातचे 8 वरांचेर, आनीक जायतेच असले बरोवपी आमी तुमच्या मुखार हाडटले हांव हेच कार्यावळींत.